सर पडता तुझी चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या सर्गी संसारी सर पडता तुझी चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या वेळा काळा सोवे आसुरलो देव पण तुझे लिपो मनशा कुडगे आयलो पाताक मात्र एक सांडून मुनीसावून जियेलो रूपी मनशाक तुवें सांगात तुजो भोगच्याक सदांच दिलो मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिमी सर्गी संसारी सर पडतात तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या निमान्या त्याचे सर्वेन जीवित सरून पायशी सांचे दुले निमान्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो सेवे जीवित सरून सांचे दुले उडो वाईन मास रगत कन तुझे कुडी बदल उडो वाईन मास रगत कन तुझे कुडी बदल उघडासा करात म्हणून सोम्या तुवे शिसा आदेश दिलो मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिमी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा
तुका तुका सम्या बगला तुका सम्या महिमा तुका सम्या स्तुति तुका मान आणि महिमा तुका मान आणि महिमा तुका येऊ करिस्तानल्या जेजू आराधना आणि ओगला तुका हालेलुया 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 जेजू तुका सम्या बगला तुका सम्या महिमा तुका स्तुति तुका मजा तारोका जय तुका सम्या तुका इष्टा आराधना तुका जाओ तुका सम्या हालेलुया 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 ಯೇಸು ದೇವರೇ ತಂದೆ ದೇವರೇ ಪವಿತ್ರ Hallelujah, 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 hallelujah. Very God, God, hallelujah, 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 hallelujah. Praise to Jesus, thank you, Jesus. Sumyan Jesu, Vandan tuka Sumyan Jesu, Vandan tuka Sumyan Jesu, Stuti tuka Sumyan Jesu, tuka Sumyan Jesu, Mahima tuka Sumyan Jesu, Aradan tuka Sumyan Jesu, Aradan tuka Hallelujah, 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 Hallelujah. Eu quero sandear Jesus mukar, dimyani minha ação, santos pavian, कुशाल गाय बघया सुमियाच्या त्या पवित्र क्षणांत दादोशी जावया सुमी आमकां पळोवन आसा सर्गासून सरसुद्धनी तो राय तो आमकां पळोवन आसा आमी ताच्या सांगातपणान आसा आमी ताच्या मुखार दिंब्यांनी आसा आमचें किरकोळपण वळखून घेवन वर्तो जावन आसच्या देवाक आमी पळोवया एक घडीभर ताचेर आमी दिश्ट आमची कोंसोवया Eucaristanल्या जेजू तुका जावं मान आनी महिमा तुका जावं मान महिमा आनी आराधन आनी स्तुती आमी दिंब्यांनी पडून तुजी स्तुती करता तुका आराधन भेटयता तुका आमचो मान अर्पिता वेळा काळा पूर्वी तूं देवाचो हें आसलोय देवाचो शब्द जावन आनी फावो त्या वेळार शब्द जावन आसलो तूं मनीस जावन आमचे मदें आयलोय मनशां मदें आयलोय आनी मनशां सांगाता रावलोय मनशां सांगाता भोवलोय मनशां सांगाता जियेलोय पातक एक मास सावन हेर सगळ्यांत तूं आमचे गतींत जियेलोय निमाणें आमच्या मोगा पासत कुर्साचें मरण तूं मेलोय अकमानाचें लजेचें मरण तूं मेलोय कुर्साच्या अकमानाच्या लजेच्या मरणा उपरांत पुना जिवन जावन 40 दीस आपोस्तलांक आनी हेरांक दिश्टी पडून तुज्या पुना जिवनपणाचें सत
तुवें उगडापें करून आपोस्तलांतय आनी हेरांतय तुवें तें घट केलें. आमी पास्काच्या काळार आसून तेंत तुजें पुना जिवान पोण आनी तुजे दिसोवणी आमी नियाळ करता आनी आमचो भावार्थ घट करनासांव. पुना जिवान जालो जेजू तूं आमचे मदें आसाय, आमचे संगाता रावलाय, आमकां तुजो सांगात दिताय, आमकां तूं वेंगून धरताय. तूं आमचो भावार्थ तीर करताय, तूं आमचो बरवसो जिवाळ करताय. जिवान जेजू तूं आमचे संगात आसाय आनी आमी तुजे संगात आसाव. तूं आमचो मोग करताय आनी ह्या मोगाचो संकेत जावन हो संवसार सांडून तुज्या बापा सशीं पयलें संवसार सरा पर्यान तुजो उडास दवरचे खातीर पवित्र येवकरिस्त तुवें घडलोय. आनी ह्या पवित्र येवकरिस्तान हाजर आसून तुजें पवित्र दर्शन आजून तूं आमकां दिवन आसाय. देखून जेजू तुका जावं आराधन, तुका जावं हगळाप, तुका जावं स्तुती, तुका जावं महिमा, तुका जावं प्रणाम, तुका जावं अर्गां. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. कोणा बसोंक जाय बसचें, कोणा दिंब्यांनी आसूंक जाय तुमी दिंब्यांनी आसचें. पवनो भयण्यानो, जेजू पुणार जिवंत जाल्ल्या उपरांत 40 दीस आपल्या आपोस्तलांक आनी हेरांक दिश्टी पडलो तो वेळ त्या वेळार आमी आसाव. पुणा जिवान जेजू आपोस्तलांक ताच्या सिसांक आनी हेरांक दिश्टी पडून तो पुणा जिवान जालो आ म्हणलें सत ताणें उगडापें केलें. पूण कोणाक सर तो दिश्टी पडलो की तांची पयली प्रतिक्रिया कितें? तांणी दिंब्यांनी पडून ताका आराधन भेटयलें. एम्मावसाच्या वाटेर दोगा पयनाऱ्या भाशेन सोमकोनच्या आपोस्तलांचो दिश्टी पडलो. ताणें ताचें आराधन केलें, ताची स्तुती गायली. सामातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 20 आनी 8 वाक्य 9 आमी वाचता. स्त्रियांनी रितो फोंड पळयलो. उपरांत जिवान जेजू तांकां दिश्टी पडटाना तांणी ताका सुरपडो नमस्कार केलो म्हणटा वांजेलिस्ट. त्यात वांजेलांत अध्याय 20 आनी 8 वाक्य 17 11 जाणां आपोस्तलां जेजू दिश्टी पडलो आनी 11 जाणांनी दिमये मोडून जिवंत जेजूचें आराधन केलें. मोरी मगदलेनान आनी हेरांनी जेजूचें आराधन केलें. कोणाचें आराधन केलें? मरणाचेर जैत्यवन जाल्ल्या जेजूचें आराधन केलें. मरणाचेर जैत्यवन जाल्लो म्हळ्यार तो देव म्हूण अर्थ. त्या देवाचें आराधन केलें. आमी मनशाचें आराधन करिना, सांतांचें आराधन करिना, मरियेचें आराधन करिना. आमी आराधन करचें त्रिएका देवाचें, जेजूचें, बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें आमी आराधन करता. एडोरेशन म्हण आमी म्हणटा. ताका आमी प्रणिपात करता, ताका आमी साश्टांग नमस्कार करता. देखून त्या स्त्रियां बरी, त्या मोरी मगदलेना बरी, त्या सिसां बरी, त्या आपोस्तलां बरी आनी त्या हेरांनी कशें दिमी म्हणून जेजूक आराधन केलें की तशें आमी ताका आराधन करूंक फावो. सांग पावलो फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 2 आमकां म्हणटा जिवंत जेजूक बापान उंच उबारलो. ताचे मुखार सरपडो जे म्हूण हरी एक दिमी, मोडी जे म्हूण हरी एक दिमी आनी देवाच्या बापाच्या महिमे गायजे म्हूण हरी एक जिबेन ताची स्तुती. तर आमी त्यात येवकार जिवंत जेजूक आमचे मदें हाजीर आसच्या जिवंत जेजूक ताका येवकारिस्तां पळोवन दिमे मोडया, आराधन भेटोवया, स्तुती गावया आनी गारयांक गीत आराधन आराधन येवकारिस्तांतल्या जेजू तुका आराधन जावं म्हणून आमी गीत गावया. आराधन आराधन स्वादी sacramenta. आराधन
sacramenta arada स्वाधी sacramenta भक्ती मोना कलत्या कलसा आराधन करता कित्याक तू जिवीत असो उंडो तू आमचो आत्म्याचो देव तुजो सांगात आमकां दिताय तुज्या कृपा आमकां लाभयताय तरी एक दीस तुजो सांगात भोगत्याक आमी तुका अत्रेकता सोमिया जिवीताचो उंडो तू आमकां मोगासो ग्रस्त व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिवीताचो उंडो तू आमकां मोगासो ग्रस्त व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लायता तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लायता हर एक दिसा भोगच्या तुका आमी अत्रेकता हर एक दिसा भोगच्या तुका आमी अत्रेकता आराधा आराधा स्वाधी sacramenta भक्ती मोना कलत्या कलसा संसाराचो उजवाड तू आमच्या मोतीच्या आणि काळजाचो काळोख आत्मीक काळोख धांवडायताय आणि समाधानाचो प्रकाश पांकयताय देखून तुका आमच्या उजवाडाक तुका आमचो काळोख धांवडायतेल्याक आमी मेळोंक आशेता तुका लालयता आणि तुजी स्तुती गायता संसाराचो उजवाड तू काळोख धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश पांकोसो संसाराचो उजवाड तू काळोख धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश पांकोसो तुका मेळो प्रकाश पांकोसो तुका मेळो आशेता आत्मीक सकत लायता तुका मेळो आशेता आत्मीक सकत लायता हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकता हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकता आराधा आराधन स्वाधी sacramenta भक्ती मोना कलत्या कलसा करता तुका करता तुका जेजूक आमी स्तुती करिया आणि तुमची जाप आराधा नाजराच्या पुन्हा जीवन जाल्ल्या जेजू आराधन आराधन स्वादी सक्रमेंता येवकरीस नाजर आसून आमकां स्वादीक तुजो सांगात दिवच्या जेजू आराधन आराधन
आल्तारीच्या बोपोवी सक्रामेंता हाजर आसून आमच्या काळजाचो आमच्या मोतीचो आत्मीक काळोख धांवडावच्या जेजू या आल्तारी वयल्या युकारिस्तांत या पवित्र उंड्या रुपार हाजर आसून आमकां तुज्या मोगान तुज्या शांतीन आमकां नव्या भरवशान आमकां खऱ्या भावार्थान भरच्या जेजू येवकारिस्तां हाजर आसून दिसपडटे हर एका घडये हर एका वेळार आमकां राखच्या आमकां सांबाळच्या आमचो मोग करच्या आमच्या मोगाळा जेजू एक घडी बरो येवकारिस्तांतले जेजू गुत्तो पळोवया उपकारी मोणान दिनवासी काळजाण ताका पळोवया आमच्या जल्माच्या दिसातावन या घडये पर्यंत सांबाळच्या जेजूक आमी पळोवया आमचे कश्ट निवारच्या आमच्या समस्या निवारच्या आमच्या मोग करच्या जेजूक आमी पळोवया एका आवयच्या की चड आमचो मोग करच्या एका बापायच्या की चड आमची जतन करच्या एका इश्टाच्या की चड रितीन आमचो त्याग करून आमचो मोग करच्या ते आमच्या मोगाळ जेजूक आमी पळोवया तुमची जाप अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू वीत दिसा खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू दिसाच्या हर एका बऱ्यापणा खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आमकां बऱ्या भलायकेन सांबाळलेल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू कश्ट आयल्यार कश्टांत तिरासाण दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू भावार्थ घट केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या आमच्या जेजू जिणयेचे कुरीस वावोवंक आमकां बळ दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या आमच्या जेजू मोतीचें टेन्शन तुवें पयस केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू एके रितीन आमचो मोग केल्ल्या खातीर अर्गां तुका आमकां आनी सोम्या आमच्या जेजू कुटुंबाच्या सर सांद्यांक तुवें सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आयच्या दिसा आमनारांतले आपायांतले तुवें आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या आमच्या जेजू वावराक बरो प्रतिफळ तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आत्म्याचें आनी कुडीचें पोशण तुवें लाभयल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या आमच्या जेजू सुबीत कुटुंबाच्या जिविता खातीर अर्गां तुका सोम्या आमच्या जेजू कुटुंबांतल्या हर एका सांद्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू कुटुंबांतल्या दादल्या स्त्री आनी भुरग्यां बाळां खातीर अर्गां तुका सोम्या आमच्या जेजू भुरग्यां बाळां मदें आवय बापाय मदें बरो संबंध तुवें आसा केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या आमच्या जेजू घरांत समाधान संतोष बरी भलायकी तुवें भरुल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या आमचें जेजू रीण तुवें पयस केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या आमकां जेजू संतोषान आनी समाधानान तुवें भरुल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू आनी कितें अर्गां दिवंक जाय तुमच्या काळजांत तावन तो सोम्याक अर्गां दिया भावां भयणीनो ह्या दिसांनी तें हांगा पाद्र्यावांक ट्रान्सफर जावन आसा एका फिरगजेंतल्यान आनी एका फिरगेक एका संस्थ्यांतल्यान आनी एका संस्थ्याक ह्या जाग वेता आसतना फिरगजेचो लोक संस्थ्याचो लोक सांगाता मेळून वैयक्तीक रितीन कितें काणीक दिता गिफ्ट दिता थोड्या फावटी सेवेंतान निवृत्त जातेल्यांक टिचरांगी मास्टरांगी मॅनेजरांगी डायरेक्टरांगी उडासाची एक काणीक दिता जेजू वो संसार सोडनो पाटी बापा सरशीन वेताना आमकां एक काणीक दिवन गेलो कितें दी काणीक आवय बापूय वो संसार सोडून येताना भुरग्यांक कितें काणीक सोडून येतात थोडी भांगार सोडून येतात
थोडी घर सोडून येतात, थोडी वाहनां सोडून येतात, थोडे पयशे बँकांत FD करून दवरतात. मस्त पटी ह्या वरवीं कुटुंबांत बरेंपण जाता, वाडावळ जाता, अभिवृद्धी जाता आनी मस्त कडेन मांडे मांडे मारन पडतात. आवयचो वांटो तुका, बापायचो वांटो म्हाका, चड तुका दिलां उणें म्हाका दिलां, बबोन्यो बाबाव झगडें करन आवय बापायची पालदा बदक आल म्हूण तुळू भाशेन सांगणी आहा न्ही, पालदा बदक आल म्हणून सगळें मारप करून घालून घेतात, बरें वायट करून घालून घेतात. संवसारांतली खंयची काणीक कोणेय दिल्ली आसल्यार ती आज आसतली फाल्यां आसची ना. ताका ती भायर पडोवंक बरो, ती गोळसून उपेग करून नाच जावं बरो, कोणी सोर नरोवंक बरो, खंय भायर पडोवंक बरो, पूण जिवंत जेजून आमकां दिवची काणीक ती कितली उपेग केल्यार पाड जायना, कितली वापरल्यार नपयस जायना, कितली बरी सोदल्यार ती आनीक बरी जाता. तर जिवन जेजून आमकां दिल्ली काणी कितें, आमकां सोडून गेल्ली काणी कितें, सांजू आमच्या वांजलान आमकां सांगलां. अध्याय 13 वाक्या 30 आनी 4 तावन 30 आनी 5 त्या देवाचें उतर आमी आयकुया. सकाळीं एक घडी भर आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सांजू आवन बरयल्ल्या सुवार्थेंतलें वाचप. अध्याय 13 वाक्या 30 आनी 4 तावन 3 आनी 30 आनी 5. जुदास बायसर गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, एक नवो उपादेश हांव तुमकां दितां, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे सीस म्हूण सोमेस्तांक कळीत जातलें. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्त. भावांनो भयण्यांनो, आमच्या दक्षिण कन्नडा जिल्ल्याक थोड्या तेंपा आदीं बरें नांव आसलें. कितें नांव? दक्षिण कन्नड जिल्ले बुद्धिवंतर जिल्ले. ऐकलें? दक्षिण कन्नड जिल्ले बुद्धिवंतर जिल्ले. दक्षिण कन्नड जिल्ले शिक्षण पಡೆದವರ जिल्ले, शांती समाधानाचे जिल्ले, मोग करचे जिल्ले. आतां रजेर खंय या कोड्याळेच्या नाका बा, खंय या म्हळ्यार मंगळुरेच्या नाका, थंय लांकड काडटात, धर मारतात. असलें एक वातावरण आमच्या साऊथ कॅनरान आसा जालां. खंय गेल्यार हेट स्पीच. आमी पयलें घरा आसतना कोलो आयल्यार घरा कडेन कुंकडां धरूंक आमी पेट्याक सांगतालीं हिडी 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 म्हूण सांगून धांवडावचें आहलें. पेट्याक तुमच्या घरा हिडी हिडी म्हूण धांवता तो. आज आमच्या दक्षिण कन्नडांत तशें सांगतात भाशान करून, धर धांवडाय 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 धर धर काया धर साबा धर मार कान पिठो कर लागाड कान काडा. आमी दक्षिण कन्नडांत कितें जालां? सकाळीं उठ्ठना आमकां मेळच्या कहले न्यूज पेपर काडून वाचा. एकामेका दुरसोवचें, एकामेका मारचें, पिठो करचें, मस्त जाण सांगात म्हणून एकल्याक मारचें, लगाड काडचें, असलें वातावरण आमच्या भितर आसा. बेंत दिसता. आज अंपरघट्टा गेल्यार सांजे 6 वरां गेल्यार ट्राफीक ना. आतां कांय हांव 2 दिसां आदीं अंपरघट्टा आसलो, सांजे 7 वरार कांय ट्राफीक ना. न्हिदोन अशें मार्गांतल्यान 10 वरां 11 वरां म्हणसर बिजी आमच्या अंपरघट्टा. आतां बिजी ना, लोक भियान धांवता घरा. खंयच्या वेळार कितें आपाय आसा? धरा मारा पुरा लगाड काडा रगत पियेया. असलें वातावरण आमच्या भोंवतणींत आसतना आमचो जेजू आमकां एक आस्त सोडून गेला. कितें आस्त? एकामेकाची मांसां काय नाकात, एकामेकाचो मोग करा. एक धाकटेर ताच्या स्टुडंटांक, मेडिकल स्टुडंटांक पाठां करतालो. ताणें म्हळें, हांव फाटल्या 40 वर्सां जावन म्हजी धाकटेरगी प्रॅक्टीस करनासा. 40 वर्सांनी कितल्या नमनेची वखदां हांवें प्रिस्क्रायब केल्यांत, विविध नमनेची पिडा हांवें पळयल्या, विविध नमनेची वखदां हांवें घाल्यांत. आनी तो म्हणालो,
म्हज्या अनुभवा प्रमाणे ह्या 40 वर्सांनी सर पिडेंक बरें वखद एकत सर पिडेंक बरें वखद एकत खंयचें तें डोलो तें कोवीड आयिल्ल्या वेळार सर पिडेंक बरें वखद बेस्ट वखद एकत कळ्ळें लव मोग करा थोडे लोक मेडिकल स्टुडंट उबे रावन म्हणलो खंय तें वर्क जायना जाल्यार मोग कर्ण समज जायना जाल्यार मोग कर्ण समज जायना जाल्यार ताणें म्हणलें की इनक्रीज द डोज काणूचे अमावंट डोज चड काणगे म्हळ्यार चड मोग कर पेटच्या उज्याक तेल वती नाका आनी घालूं घाल उदा वत आमची समाज म्हणटा पेटच्या उज्याक तेल वत पूण जेजू म्हणटा पेटच्या उज्याक तेल वती नाका उजो चड जातात तालवार काण गेल्ले तालवारींत मरतले जिविशी मरल्या वरवीं समाधान येवचें ना जिविशी मरल्या वरवीं शांती राज करची ना तालवार घेतलो तालवारीन नास जाता सोम्यान म्हणलें देखून कोलकाताच्या भाग्यवंत तेरेजान म्हणलें तेंत तिणें म्हणलें आज संवसारांची व्हडली पिडा खंयची कॅन्सरनी किडनीनी डायबेटीकनी व्हडली पिडा म्हजो मोग करतेली कोणी नात न्ही म्हजो मोग करतेली कोणी नात की म्हणल्यार पिडे वखद ना खंय आय एम नॉट लव्ड नो बडी लव्स मी हांव कोणाकी ना काणिंगी म्हणलें चिंत पायलें जाल्यार त्या पिडे वखद ना खंय आमी एरियेक कितें आशेता हांव बायलेन म्हजो मोग करजे गोवान म्हजो मोग करजे आवय बापायन म्हजो मोग करजे भुरग्यांनी म्हजो मोग करजे विगारान म्हजो मोग करजे बिसायबान म्हजो मोग करजे लोकांन म्हजो मोग खंय सगळें इल्लें आशेता हांव जर तर एकलो म्हणटा म्हाका कोणी म्हजो मोग करिनात ती व्हडली पिडा त्या पिडेक खंयची सर्जरी जायना खंयचे गुळयोय जायनात आनी हे सगळ्या पिडेक जेजून वखद दिलें निमाण्या जेवणार एकामेकाचो मोग करा आनी हें जेजून म्हळें एक नवो उपादेश हांव तुमकां दितां पोरण्या सोल्यां 10 उपादेश आसले सुरवेचे 3 देवाचो मोग करचो उपरांतले 7 पेल्याचो मोग कर पूण जेजू म्हणटा निमाण्या जेवणार हांव तुमकां सांडून वेतां बापा दर्शन वेतां तुमकां एक नवो उपादेश हांव तुमकां दितां कितें नवो उपादेश एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें एकामेकाचो मोग करा कित्याक मोग करचे एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे सीस म्हणून परगट जातलें आज पळया क्रिस्तांवांक बरें नांव आसा कितें नांव शांतीची मनशां समाधानाची मनशां देखून आमच्या पुरुशांवार कसलो बावटो घालतात कल्लार कोलो आमचो पुरुशांव आसा जाल्यार बावटे घालतात न्ही कसलो कल्लार धवो कितें अर्थ शांती हळडुवो कितें अर्थ समाधान क्रिस्तांवां कसली मनशां समाधान थोड्या फाटीन टू मच समाधान तोंड तुक तें करना ओळो आयलो जाल्यार पूण आमकां जेजून दिल्लें वर्तें दिरवें हें दाणा भितरलें दाण व्हडलें दाण समाधान मोग करा जेजूच्या मोगांत 4 कुशी आहात तो आज जेजू आमकां संदेश दिता 4 कुशी खंयच्यो पयलें जेजूच्या मोगांत स्वार्थ ना सेल्फलेस लव आमी अरे एक आनी कितें मोग करचो तूं म्हजी पाठ करपी तोळ हांव तुजी पाठ करपितां तूं आमगेर ये तोळ हांव तुमगेर येता तुमी आमच्या काजराक आयल्यार आमी तुमच्या काजराक येता तुमी आमगेर 500 रुपया आयर दवरल्यार तुमच्या काजरा 500 आनी 1 रुपया दवरता पळया स्वार्थ मोग केल्यार आमकां कितें मेळत स्वार्थी मोग पूण जेजूच्या मोगान निस्वार्थी मोग जेजून सगळ्यांचो मोग केलो ताचो मोग केल्ल्याचो मात्र न्ही सोमेस्तांचो सेल्फलेस लव निस्वार्थी मोग जेजूचो
दुसरो मोग जेजूचो साखरे पिसान भरलेलो मोग, त्यागान भरलेलो मोग, दुखता पर्यंत दिल्लो मोग. हांवें आनी तुवें चिंतचें म्हाका कितलें मेळत, हांवें आनी तुवें मेळच्या विशयान चिंतचें, दिवच्या विशयान चिंतचें बारी उणें. म्हळ्यार दिताना दुखता न्ही, दुखता पर्यंत कोण दिता पळय तो त्यागाचो मोग, साखरे पिसान भरलेलो मोग. आनी एकल्या खातीर कोण न्हीद कळटा, आनी एकल्या खातीर कोण कुरीस वावयता, आनी एकल्या खातीर कोण सोंसता, आनी एकल्या खातीर कोण त्याग करता, तो मोग जेजूचो. आमचे खातीर कुर्सार मेलोणिंगी, अकमानाचें मरण तो मेलोणिंगी, नाली इसायाचें मरण मेलोणिंगी, कुर्सारूम कळोन मोसो सिरापलो जावं म्हणलें पोरण्या सोल्ल्यान दितुनी ग्रंथांत अध्याय 20:1 वाक्य 20:3. असलें मरण जेजू मेलो तर साखरे पिसान भरलेलो मोग तो, त्यागान भरलेलो मोग तो. भविष्य आमच्या घरा आमची आवय आनी आमचो बापूय असलो मोग करतात. आनी तिसरो गुण जेजूचो मोग समजोन येसो मोग. कोंकणीन सांगणी आसा, सांगाता सरशी न्हिदल्यार ताप कळटा, सांगाता जियेल्यार गूण कळटात म्हूण. दूर बेट्टा नुण्णागे म्हणटात, पयसतान मनीस बारी बरो, उलोवन आयकतना हो बारी बरो, पळयतना बारी सोबी दिसता. ताच्या सांगाता राव, एक दीस रावल्या पुरो. तो किरी मनीसगी, पिरी मनीसगी, निस्वार्थी मनीसगी, उदारमणाचो मनीसगी, सगळें समजता. इतलें पुरो समजणी ताचो मोग करता जाल्यार तो समजोन येसो मोग. जर तर बायल म्हणटा म्हज्या घोवाक हांव समजल्या, घोव म्हणटा म्हजी बायल कोण म्हण हांव जाणा, सून म्हणटा म्हजी माय कोण म्हाका कळीत आसा, आतां माय म्हणटा म्हज्या सुणेक हांव समजल्या. भुरगीं म्हणटात आमच्या आवय बापायक आमी समजल्या, आवय बापूय म्हणटा आमच्या बाप्पा आमच्या भुरग्यांक आमी समजल्या. पळया वॉट इ अंडरस्टँडींग आसतना जनरेशन गॅप ना. तें घोव बायले मदें अंडरस्टँडींग आसा बरें, सुणे माय मदें अंडरस्टँडींग आसा, विगार आनी फिरगाच्या लोकां मदें अंडरस्टँडींग आसा. पळया झगडें ना, मारापार ना. असलो मोग जेजूचो ताणें आपोतलांक समजलो तो, ताचो ताणें मोग केलो तो. आनी चवथ्यान जेजूचो मोग बोगसाण्याचो मोग. 3 फावटी नेगार केल्लो पेद्रू ताच्या सांगाता आसलो, 30 नाण्यां ताका विकलो जुदासय आसलो. ताका धरतना चक्कड आपोस्तल पडले, ताच्या हातांत ताच्या जेवणाच्या आयदनांत हात घाल्ले, ताचे सांगता 3 वर्सां भोंवुरले, ताचे सांगता रावुरले, ताका सोडून धांवले. तरी जेजून तांकां द्वेश करूंक ना. बदलाक पेद्रूक विचारलें, तूं म्हजो मोग करताय गी, तुवें कित्याक म्हाका 3 फावटी नेगार केलें? विचारूं ना. तुमी 11 जर म्हाका सोडून कित्याक धांवल्यात? विचारूंक ना. पळय जेजूचो मोग, तो बोगसाण्याचो मोग. तर भावांनी भयणी, जेजू आज आमकां काय म्हणटा, आमी सगळ्यां एकामेकाचो मोग करया. निस्वार्थी मोग, समजोन येसो मोग, साखरे पिसान भरलेलो मोग आनी बोगसाण्याचो मोग. असलो मोग पावलान अनुभव करन ताणें म्हणलें, जेजूच्या मोगाची, क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाई, उबाराय, लांबाय, रुंदाय, गुंडाय कोणें पळयल्या? एफेसकारां पत्र अध्याय 3 वाक्य 18. जेजूच्या मोगाची लांबाय, रुंदाय, गुंडाय, विस्ताराय कोणें पळयल्या? ताच्या मोगांत तुमच्या जिविताची बुन्याद घाला म्हणटा पावलो. आनी तोच म्हणटा कोलोसेकारां बरोवन, एकामेका सोसून व्हरा, एकामेका बक्षिया, एकामेका सुखी आसल्यार समजून घेया. अध्याय 3 वाक्य 13-14. तसल्या 4 नमण्याचो मोग करूंक आमी कृपा मागया आनी गावया गीत. चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळावें भोगूंक ना. जेजूचो मोग, अपरिमीत मोग, थड नातलो मोग, गुंडायक कळमेळ नातलो मोग आमी अनुभव करया आनी गावया. चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळावें भोगूंक ना. असलो अपरिमीत मोग, चिंतूंक ना, देखूंक ना, येदोळावें भोगूंक ना.
परिमित चीतो ना देखो ना ये दो आवे बोगो असली दया माया चीतो ना देखो ना ये दो आवे बोगो असली दया माया जेजूची दया माया जेजूची दया माया कळणसते घडणसते ओसाय मेळते जेजूची दया माया आमच्या दोळे आम्ही दाखया जेजूच्या मोगाची ती 4 लक्षणां आमचे भितर येचे मागीर आमी जेजू कडेन आमचो मोग निस्वार्थी मोग करूंक आमच्या घरात आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजारात एकामेकाक कितें तूं फाटी अपेक्षी नासतालें कितें म्हाका मेळत म्हणलें तिच्या बदलाक कितें हांवें दिव्यत घेवच्या बदलाक दिवच्या दादोसकाय आसा न्ही की हें निस्वार्थ रितीचो मोग करूंक एका आवय बरी एका बापय बरी निस्वार्थी मोग करूंक आमच्या काळीक तयार आसूं दी दुसऱ्यान दुखता पर्यंत दिवंक आनी एकल्या खातीर चिंतचें पेल्या खातीर चिंतचें पेल्याचें बरेंपणां शेवचें पेल्या खातीर जरोवचें पेल्या खातीर रडचें सोमयान कुर्सार आपणाक बलिदान भेटयल्ल्या बरी पेल्या खातीर करचें उदार म्हण बरें म्हण आमकां दी म्हण आमी मागया सांगात समजुनी आमच्या घरांत मस्त बडी समस्या आमचे एकामेकाक समजून आसल्या वरवीं हांवें म्हजी खुशी कूस धरून ओडची ताणें ताचें पोंत धरून ओडचें एकलो म्हणटा कुंज हिडद बुडाये आनी एकलो म्हणटा रातचे हिडद बुडाये अशें जाल्यार काय जाता कुटुंब पासळटा समजून आसल्यार एकामेकाक समजल्यार समस्या उणें घर्शण उणें अशांती उणें झगडें उणें आमकां समजून असो मोग करूंक कृपा दिवन मागया आनी माणें बोगसाण्याचो मोग बक्षी सातांचे 70 फावटी बक्षी सूख करणांतलो कोण आसा निसरले पांय निसरल्यार हस्ती पडटा बायल सूख करता गोवी सूख करता भुरगीं सूख करतात मालगडी सूख करतात सकळां वरी सूख एक करतात बक्षूचें उदार मोण दी म्हणून निस्वार्थी मोण दी म्हणून सॅक्रिफायस करचें मोण दी म्हणून त्यागाचें मोण दिवन मागया आनी जेजूक विनंती करया बा येसू देवा बा आयनात्मा दोळो म्हाका बक्षूचें क्षमिसुवा मनसून ನನಗೆ ನೀಡು ಅನ್ನೋದಕ್ಕೆ लागे मी मागया येसू देवा बा एन्नात्मा के बा देवानी बरलु बाळेल्ल आनंदवे बा येसू देवा बा येसू देवा बा एन्नात्मा के बा देवानी बरलु बाळेल्ल आनंदवे बा येसू देवा ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಲು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ
क्रिस्तांतल्या जेजून आमकां दिवचें बेसांव आमी घेवच्या पयलें आमच्यो विनवण्यो, आमच्यो गरजो, आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो, आमच्या वैयक्तीक गरजो ह्यो क्रिस्तांतल्या जेजूक आमी भेटोवन दिवया. पुना जिवान जेजू ताचें पवित्र दर्शन आमकां दिवन आसा, ताचें बेसांव आमचेर वतून आसा, आमकां तो पळोवन आसा. तकलेच्या हातुदी मुळतुदी पांयाच्या मुळा पर्यंत सर पिडा तो आपणून गूण करून दी म्हणून सगळ्यो आमच्यो पिडा ताच्या पांयां तळा दवरया. कुडीच्या विविध विश्वांनी आसची ती दूख पिडा आमची आनी आमच्या सैऱ्यां धैर्यांची जेजूच्या पांयां तळा दवरया. मोतीची पिडा डिप्रेशन कश्ट तेलांक जेजूच्या पांयां तळा दवरया. झगडें मनस्ताप रक्तापात करतल्या खातीर मागया. आमच्या कुटुंबान कोण दोशी करतात, समस्या उपजयतात तांच्या समाधाना खातीर मागया. आमच्या विद्यार्थ्यांक शिक्षण जोडटेल्यांक, युवा जनांक, मालगड्यांक, कुटुंबाच्या दादल्या स्त्रियांक, गांवांत आनी परगांवांत आसतल्यांक आमचे लायक कोणें मागोवंक सांगलां हांव मातसो मेस्तांक जेजूच्या पांयां तळा समर्पण दिवया. सुमयान जेजू आमच्या काळजां आसच्या यात्रेक आनी विविध तरेची पिडा मोतीची, काळजाची, कुडीची, आत्म्याची समस्या आनी दूख तुज्या पांयां तळा दवरता हांव. ह्यो क्रिस्तांतल्या जेजू हे सर आमचे समस्या तूं स्विकार कर आनी तुजी बेसांवां आनी कृपा जावन आमचेर तूं तुजें दाराळ आशिर्वादां वत. जेजू तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. जेजू आमकां बेसांव दिता, ताचें बेसांव जोडून आराधनाचें गीत गावया. Itiavoda sakramenta sestang naman koruya purvina rupa botla navioriti agarian salvon vecha uskatvisvya babartace Sese Bapa, Tese Puta, Ullasani Stutiza, Podvi Mahima Susna Susna, Ekastalian Hersita, Tukado Gaicha Spirita, sama semi nawata प्रार्थुया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता खाल तुझ्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुजे कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना. आमेन.
संत अंतोनी मरिफात आमकां मेळिल्ल्या स्वरूपकारां खातीर सर्गे बापाचो उपकार आमी बाबोडया आमचे उपकारी म्हूण तशें ते आमी दाखोवया सर्गे बापान आमची मागणी ताणें आयकल्यांत जे आमी कितें विनंती करता ते आमकां फावो करता त्या खातीर ताचो उपकार आमी बावोड सांगता म्हणया अर्गां तुका सुमया जेसू अर्गां तुका सुमया जेसू अर्गां तुका सुमया जेसू अर्गां तुका सुमया अर्गां तुका सुमया जेसू अर्गां तुका सुमया जेजू आमच्यो विनवण्यो सदांच आयकुंच्या संतांतोनीक आमी नमान करून सांगता म्हणया म्हज्या काळजांतान तुका नमान ए सांत अंतोनी हजार फावटी तुका नमान तूं जावन आसाय विस्तार पलंगण देव कृपेचें तें तुज्या सराफीक बापा सांप्रास्क सोबू कलतो आणि बो आजा पंसो पूस सावन तू बगी सावन असाय उडास करेच्या पंचासता आपल्या गरसांक तुका उलो मारल्या कोणाकच कुमोक आणि बुसोन तुवें इन्कार करूंक नाय उडास कर तूं कुरपेन ग्रेस आणि जेजू बळसमा मोगाचो इश्ट चल्ले निमती तीरपतीने देर काण घेवन आणि म्हजे मागणे निर्पळ जावचें ना म्हूण खंडी सन जावन तुजो आदार हांव सोदतां ए सांत अंतोनी म्हज्या बचा सता गजवंताच्या धारा म्हाकाय तुजी कुमोक साय गज म्हाका आसा ह्या उपकारांची मौनपणी आमच्यो वैयक्तीक गरजो सुमयाचेर आमी दवरया प्रत्येक जावन सांत अंतोनी कडेन आमी उसारया आमच्यो गरजो कितें आसात थोड्यांनी बरोवन दवरल्यो बरोवन घाल्यो ते सम आसात तांचे खातीर आमी मागया एकल्याच्या भुरग्याक नीट परिक्षेंत उत्तीर्ण जावन बऱ्या तरान एडमिशन जावंक ती मागतात एकल्याचें फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकोन वचूंक मागून आसात एकल्याचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावचे खातीर ती मागून आसात एकल्याचें गांठी दूख गूण जावचे खातीर मागून आसात ह्या इराद्या खातीर आमी मागया तशेंच आमच्यो ते सभा कितें आसात ते संत अंतोनी मरिफात सर्गे बापाक आमी भेटोवन दिवया ह्या आमच्या गरजांनी तसो आदार मागोवन सांगता म्हणया देखून ह्या म्हज्या गरजेन म्हाका बसय आणि इतल्या व्हडा पातयेन हांवें मागचो उपकार म्हाका दी उपकार म्हाका मेळटा तुज्या दुर्बळांच्या ग्रासाक कांयपणी खाणीक दिता म्हणून उतार दिता बापाची पुताची आणि पवित्राची नावी म्हाका आशीर्वाद दी आमेन ये वर्त्या सदा सांत अंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोन सुख अणवारा देवसार आणि सर तरांची पिडाची उगडास कर तुझे मरी पात पडेस्तां भलायकी मेळटा उत्साह दर्ये थंड जातात बंदिवानाच्यो संकली तुटोवन पडतात तोंटे उठोवन चलतात करडे पळयतात केपे आयकतात मोने उलयतात भायर पडले वस्तू मेळतात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्राचार नपयस जातात आनी आमच्या सर्ग सांग तूं पावताय सर पतीनी तुजे दोन तुजी कुमोग आमी मागता इतल्या आवडा आशेन आमी मागता ते सर आमकां सोन दिव तुजी पदवी संवसारा दाखय आमेन सांत अंतोनी आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसणेक आमी पावसोवचे खातीर प्रार्थुया सर्वेस्परा सासनाच्या देवा तुवें पादवाच्या बागेवन अंतोनी खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरज्या कांतान आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलो ताचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजा आनी ताची मजत आमकां मेळूं आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्माचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल तुमचे सवें रावो आमेन भगवंत अंतोनी आमा बसत विनती कर